थ्री इयर कल्टिवेशन जाता आनी आमचे शेपाई शेपाई ते करून येली ती पद्धत आज देखो कंटिन्यू आमी सदांच करता आनी आमचो लाइवलीहूड आहा मेन म्हणता ते आनी असले एग्रीकल्चर आता तेणे म्हळ्यार 2041 सो 2041 म्हणजे सगळीं मारगांवची शेतां काबार करतले ते सो हाजो मेन हेतू कितें शेतां आहाय ती काबार करपाची आनी शेताचे जेवण तयार जाता कोण जेवपाचे ते जेवण जेयनाय सो म्हणटकच गोंयची शेतां आहाय ती राखून दवरपाक जाय जी कल्टिवेशनां आहाय जे तातूंत उत्पन्न बी जाता आनी शेतां आहाय ती राखपाक जाय कित्याक फ्युचर फूड आयज काल गोवर्मेंट उलयता आत्मनिर्भर गोंय स्वर्णपूर्ण गोंय आमचो सीएम हांव सीएमा रिक्वेस्ट करता चोय आमी सेल्फ सफिशियंट आहाय आमकां गोवर्मेंटाक एसिस्ट करपाक कांय मेळना कित्याक हे शेताचेर असलो प्रॉब्लेम केल्लो आहा तुमी आमकां ग्रो जावपाक जाय आमकां वाडपाक दिनाय तुमी भाजी रोयतोन आहात जाल्यार कोण येवन कितें गार्बेज घालपाक सोदता कोणाक घर काडपाक दिता आतां बिल्डिंगाचो प्लॅन हाडला तुमी सो म्हणटकच हांव सरकारा फुडें मागतां असले प्लॅन आमचे आमकां कन्सर्न कोण आसना आनी जो एग्रीकल्चर पिड्यार करता एग्रीकल्चर एक आसली बेजीक हेजो डॅवलॉपमेंटाची हे आसलो पयलो आनी तोच तरी काबार केलो आनी हाजेर अन्न जाता हे हांव सांगता हाजेर सगळे मरतले मुखार संवसारां असली जमनी काबार केले सगळे मरून वयतले म्हणटकच एग्रीकल्चर दवरपाचो आनी आमी तेजेर डिपेंडंट आसाय जायती आख्खी आमची कम्युनिटी आनी हांगा आमचे जायते भाजीपालो रोयला तुमकां फाटल्यान दिसती पडटलो आमकां इतले ट्रस्ट जातात पूण गोवर्मेंटाची सबसिडी देखून घेवपाक ट्रस्ट जाता कित्याक गोवर्मेंटान एक एक्विजिशन करून दवरल्या ट्रान्सपोर्टेशना लागून सो आमी जायते प्रेयर तांचे फुडें मांडलेले आसा टील 2004 सुरू पूण गोवर्मेंट आयकना ती कशी तरी जमीन तो खावपाक सोदता केसलो तर जो डॅवलॉपमेंट घालूंक जाता तो गोंयच्या लोकांचे शेतकाराचे पळयना सो हांव आयचे प्रेजेंट गोवर्मेंटाक मागता मातसो तेणे दोळो दवरचो आनी असली शेतां हाजेर राखची आनी आमकांय बी आमचें शेत जाल्यार सामान दवरपाक आमकां ताकद दिवची कितें कितें रोयता आमी सद्या सगळे भाशेचे भाजी रोयता आतां तुका तरी पळयलें जाल्यार भेंडे मेळटले मिरसांग मेळटली आलसानो मेळटलो पियो मेळटलो कणगां मेळटलीं हे सगळे गोंयचो प्रोडक्ट आनी आमी खरें भायर सरून भाजी हाडटा आरे आमी तेंगे जेवणाचेर कित्याक रावपा रे आरे गोंयां आसा तें तयार करया गोंयची भाजी खाया आनी हितूंत आमकां आडकूल कितें हाडपाचें तुमी जाता जाल्यार आमकां कोराय म्हूण आनी सपोर्ट दिवपाचो डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर जायते हेल्प करता स्किमी आसा पूण आमकां घेवपाक आमकां मेळना कित्याक आमची जमीन अशें करून क्वेश्चन म्हाका दवरलो आसा तेंच्यांनी सो म्हणटकच गोवर्मेंटान मागता आमकां ती हें दिवचें आनी आमचें शेत हें रोड बॅक करचें पोतून कित्याक हेजेर आमी ग्रो करता हांव तुका सांगता ही जी गोवर्मेंटान हें केलां हांव तांकां सांगता हे लोकांचे कम्युनिटीचे हेजेर लोक सॅल्फ सफिशियंट जातलो आनी ताजें उत्पन्न करता तें हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाक दिवन ताचो हें आयज तरी तूं तरी प्रोडक्शन ऑफ गोवा काडूंक गेलो जाल्यार सालसेट मारगांव इज द सेकेंड हायस्ट इन वेजिटेबल डायरेक्टर आल्फोन्सो फुडें तुमी क्वेश्चन केलें जाल्यार तो तुका सांगतलो वीच इज द सेकेंड लार्जस्ट प्रोड्युसर ऑफ गोवा इतली जमीन उणी आसना तरी इतले उत्पन्न जाता जाल्यार इसले जमीन तुमी सांबाळ दवरचें कित्याक फ्युचराक आमकां जेवण गरजेचें आनी ही शेतां सांबाळपाक आमकां राखोन दवरपाकूच जाय हे इनह्युमेनिटेरियन म्हणपाक हरकत ना हे कोणाच्या तकलेन येता अशें प्लॅन करपाचें हें काम वाय ओन्ली मारगांव प्लॅन मास्टर प्लॅन गोंयान 13 मुन्सिपालिटी आसा एज अ पॉलिसी तुमी बाकीचे मास्टर प्लॅन करतले काय तुमकां फक्त मडगांवचोच दळो हांकां जाय स्पीड मनी स्पीड म्हणून एक ड्रग आसता ड्रग कल्चर सगळे गोंयांभर पसरला ते स्पीड मनीलो फास्ट पयसो येता आनी ही दुसरी स्पीड जागे चोरून व्हरपाचे लोकांची दुसरी स्पीड घेता ते फास्ट फास्ट तांकां लोकांच्या जमनी चोरून व्हरोंक जाय हे लोक हे भुंयचे हे मातयेंतले हे मातयेक पांय लागल्या शिवाय तांकां सारकी न्हीद पडची ना आनी तुमची तेंची न्हिदूय चोरून व्हरता आरे ते न्हिदतले तरी कशें कितें म्हणून न्हिदतले ते सकाळीं उठले जाल्यार जमनीच गेली हो चोरपाचो तेणें प्रयत्न केल्लो खूब वर्सां फाटीं आनी हो जो चोरपाचो प्रयत्न करता इज एनिमी ऑफ दीस पिपल एन द एंटायर पिपल ऑफ गोवा इतलें सांगूंक शकता हांव पणजे तुमी एक स्मार्ट सिटी प्लॅन म्हणून काडलेलो आज दुर्दशा जाल्ली आहा त्या पणजेची ते स्मार्ट सिटी प्लॅनान एके वाटेन तुमी ODP म्हणटा आउटलायन डेवलॉपमेंट प्लॅन रिजनल प्लॅन आनी तातूंत हो थापता मास्टर प्लॅन हो चोरांचो सरकार हांकां फास्ट चोरी जाल्ली जाय लोकांच्या जमनीचे चोरी जाल्ले जाय आनी हे झगडता म्हाका खबर आसा 20 वर्सां तरी हे झगडटा हे जमनीक आनी कोण म्हणटा ना एक्वायर केल्या उपरांत दिवंक जायना दिवंक जाता 46 लाख स्क्वेर मिटर जमीन ज्वारीक दिली विकली सरकारान गोंयच्या खंयच्या जमनी दवरल्या थंय व्हडली आतां एक लॉ युनिवर्सिटी म्हणून दिली दिवंक ना लोकांक गोंयच्यो जमण्यो उदक सुद्दां सोडूंक ना आख्खे पांय हे तुजे मांडवी रिवरचो फ्रंट आसा तो कझिनोवाल्याक विकलो फुटपाथी विकल्यो कितें दवरलां आनी दिवंक जायना म्हणटा कायद्यान बसता ही जमीन तांची रिटर्न करपाचें कायद्यान बसता हें हांव सरळ सांगतां हे तेंचे जमनी परत करच्यो जाता तितले बेगीन अशें गोंयकारांक गरीब गोंयकारांक त्रास करचें न्हू हें बरें न्हू हें तुमकां भोगचें पडटलें इतलेंच सांगता यो गोंयकारांक म्हजें नांव जॅक
आतां हो डिवलॉपमेंट म्हणटा तो पयलीं आमी सजमून घेवपाची गरज आसा. आमकां गोंयकारांक पिवपाचें उदक सारकें ना, डर्टी ड्रिंकींग वॉटर, उस्कार घेवपाक वारें सारकें ना, पॉल्युटीड एयर. वॉट कायंड ऑफ डिवलॉपमेंट इज दीस इफ वी कॉम्प्रोमायजीस आवर बेजीक क्वॉलिटी ऑफ लायफ? हें आमी गोंयकारांनी पयलीं सजमून घेवपाची गरज आसा. आनीक एक उडगास करता, जांकां कोणाक खबर ना तांकां, आतां न्यू टॅक्नोलॉजी येयल्या, AI, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स, एन्ड दीस टॅक्नोलॉजी इज गोईंग टू डिस्ट्रप्ट मेनी इंडस्ट्रीज, बट वन इंडस्ट्री ओर वन सॅक्टर इज गोईंग टू बी एज रेजिलियंट एज एवर, एन्ड दॅट इज एग्रीकल्चर सॅक्टर. आनी हाका लागून जायते इंडस्ट्रियलिस्ट कॉर्पोरेट्स हॅवीली इनवेस्टमेंट करूंक स्टार्ट केलां. आनी ते बारीक अशे शेतकार आसा तांकां मिडल आनी स्मॉल स्केल तांकां काबार करपाचो तांचो प्रयत्न चालू आसा. हें आमी सजमून घेवपाची गरज आसा. फाल्यां गोंयकारां लागीं पयशे आसतले पूण जेवण आसपाना, आनी शेतां रोयतले जाल्यार जमीन आसपाना. तर आमच्या भुरग्यां खातीर, फुडले पिळगे खातीर तरी आमी उरल्या ती जमीन तरी सांबाळपाक प्रयत्न करपाची गरज आसा. आनी आमी शेतकारां लागीं मागता तेमी पयलो एकवट दाखोवपाची गरज आसा. आनी तेमी एकवट दाखयलो जाल्यार आमी तांच्या संगताक सदांच उबे रावतले. थँक्यू. कित्याक हातूंत जेवण मनीस तरी मनशाचे तीन बेजीक फूड, एअर अँड क्लोथींग ओ शेल्टर, हे हातूंत तरी तुका एक दोन दिसां ना जाल्यार तूं मनीस वायपप जाता, काबार जाता. म्हणटच जेवण तयार करतलो जाल्यार जमीन जाय, आनी कित्याचेरूच जेवण तयार जायना. सो म्हणटच हे जमनी सांबाळून दवरपाचे. आनी एज फार एज आमचे, आमी आकेंबाश फार्मर्स, ही आमची कम्युनिटी आसा, हे शेतार आमी झगडोंक लागल्या 20 वर्सां जालीं, आनी ते पर्यंत आमी झगडत आसा. कोण येता आश्वासन दिता, हिंगा येता आश्वासन दिता वयता, पूण तांच्या तरी ऑफिसा वो सेक्रेटरेटाक गेल्या जाल्यार ना, ते अशें जातले कायद्यान तशें जातलें करूंक जायना. बाबा हांगा येवन आनी आश्वासन दिनाका कोण, आमकां जाय आमगे एग्रीकल्चर जालोलो, आनी आमकां तरी एग्रीकल्चर आनी आमचें पोट तें आमचे लागीं येना. गोवर्मेंटाच्यान आमचे ST कम्युनिटी बी, आमचे चडशे ST कम्युनिटी आहाय, तांकां जॉब दिवपाक जायना. कित्याक आमी आनी तेंचें कितें जाता जाल्यार आमकां पोट, आमी वे अनएड्युकेटेड लायक. सो ते पासत हांव सरकारा लागीं मागता ही जमीन जी आसा ती सांबाळून दवरची, शेतां सांबाळून दवरची. कित्याक हें एग्रीकल्चर इज अ बेज फॉर एवरी डॅवलॉपमेंट एजन्सी हेका पर्पज. सो म्हणटच एग्रीकल्चरा वयर लोक सवायव जातलो. खाल्यार कसली कलॅमिटी जाली, एग्रीकल्चर इज द बेस्ट इंडस्ट्री टू सवायव. सो म्हणटच हें आमचें शेत एक मागणें सरकारा फुडें पोतून दिवचें. आनी जाता अंडर सेक्शन 1:4 तें हें जाता, डिनोटिफिकेशन जाता. सो तें करचें, जायना न्हू तेंच्या तरी एक्विजिशन जाता अंडर सेक्शन 4 or 6 भितर जाल्यार तें डिनोटिफिकेशनाच्या सेक्शना तेंच्या करचें. आमचो हे आमचें हे प्रेयर, आमचें हें मागणें तेणें मानून घेवचें. आनी आमकां ग्रो जावपाक, आमकां वाडपाक, आमी रोयतले जाल्यार आमचे लागीं जायत करपाक जाता. आमी कश्टवी. सबस्क्रायब एन्ड फॉलो आवर YouTube एन्ड Facebook चॅनल फॉर मोर विडियोज.